हाय ग्रेस फॅमिली, केशाय तुमी सगळीं? समजता तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हूण आनी आमी बी सगळीं बरीं आहाय, फिट अँड फायन. आनी आज जाल्यार चोय मॉर्निंग हांवें मुगेलें कॉफी बी पिलें आनी अनायरा तांकां ब्रेकफास्ट, ती सारकी ब्रेकफास्ट बी कोन्न आपणागेली गेली हेटाय रुमा आहाय. ओके, आनी आलोलें चोय बसोन एडिट कोतालें व्लॉग घालपाक. आनी ओके, हांव हें सांगपा सोदता तुमकां की आयज सोन हांव व्लॉग न्हू, एक्चुली कालचोय बी व्लॉग हांवें 7 ओ क्लॉक घायल्लो India time. So from now on आमगेले व्लॉग्स एवरी डे येतले 7 p.m., okay, India time, okay. केन्ना लेट बी, you know, केन्ना नेट बी बरो आसना, सो you know video घालपाक चड टायम वयता एक एक पाटी. सो केन्ना एश तेश जावपाक शकता, लायक अरावंड 7:15, 7:30 केन्नाय बी, ओके. बट एवरी डे आमगेले व्लॉग येतले at 7 p.m. India time, okay. So हांव एकू टायम दवरपा सोदिता, सो तेका लागून, ओके. आनी आनी एक, आमी एवरी व्लॉगान, स्टार्टींग फ्रॉम these vlog, आमी शावट आवट दितलीं, ओके, आमगेले ग्रेस फॅमिलीक, आमगेले सबस्क्रायबर्सांक, आमगेली फ्रेंड्सांक, ओके, जी कमेंट कोताय आमगेले व्लॉगाचे, सारके बोर बोर कमेंट्स कोताय. Okay, so maybe three, four, five, okay, आमी शावट आवट दितली नांव तुमगेली. सो फ्रॉम these vlog आमी स्टार्ट करतली, ओके. आनी एवरी व्लॉगा आमी शावट आवट दितली, ओके. आनी आयज हांव कित कुकींग करता तेंय सांगत तुमकां. आयज हांवें चितिलां हांव अनायरा स्पेशल थाली करता म्हूण, वेज थाली, ओके. सो कित कित करतलें तें तुमकां हांव किचनां दाखयतलें. आनी म्हाका आयज चड टायम ना आनी रेसिपीजूय जायत्यो हे करपाच्यो. सो चोया जाल्या पुरो त्या टायमा भितर मोकोडे रांदून, because न्हू अलिया म्हाका खरें कांय करूंक दिना कितेंच. सो चोयता सात ते भाशेन हांव कोत मोकोडे, ओके. नाजाल्यार म्हाका येयन येयन किचन आसा तें, मामा यो म्हजे बरें बोस, मामा यो म्हजे बरें प्ले कोर. सो आयज चोया म्हाका कितू डिशीज जाताय त्यो, ओके, रेसिपीज करपाक. Hope for the best. आनी आतां अनायरागलें बी स्कूल स्टार्ट जावपा आहा, सो हांव नको मागीर कित जाता तें. आतां you know आतां तें मातशें अनायरा बरें खेळटा, you know, तेज बरें टायम हें जाता मुगेलो. सो म्हाका बेगी बेगीन कुकींग करपाक मेळटा, घर क्लिनींग करपाक मेळटा. बट मागीर अनायरा स्कूल स्टार्ट जालें म्हणटकीर हांव नको म्हाका रांदपा दितलें ओ आपणा बरें बसोवन खेळपा लायतलें. So I don't know, okay. So let's see मागीर कितें जाता तें. आनी कोण म्हाका एकल्यान कमेंट मारलेलो की हांव हुंय फकत कुकींग व्लॉग्स, you know, फकत रांदिता आनी म्हगे डॉटरा टेस्ट करपा लायता आनी तेच व्लॉग काड मू. ओके, सो हांव एक सांगो सोदिता, हांव हा ओमान आनी मोकोडे एक ड्रायवींग लायसन्स ना, मोकोडे सेपरेट कार ना, ओके. लायक खूंय वयतलें आनी तुमकां प्लेसीस दाखयतलें. If म्हाका कार आहलोली, म्हाका लायसन्स बी आहलोलें जाल्यार you know हांव भुरग्यांक घेवन खूंय वयता आहलोलें आनी you know काडूं जातालें. बट सॉरी, म्हाका हिंगा कार ना, ओके. जें हांव, I am house wife. हांव म्हगे भुरग्यांक, you know, तेंगेलें आख्खे दीस भर तेंगेलीं काम कोता, घरा काम कोता, कुकींग कोता आनी हांव तेंच लायक you know share कोता तुमकडे. सो हांव तेच व्लॉग काडटा, लायक हांव कित रांदिता आनी हांव म्हगे भुरग्यांक कित खावयता आनी तेंगे एक्सप्रेशन्स आनी अनायरा you know जेयता तेदोणा, लायक ते you know आपल्या एक्सायटमेंट आपणागेले, लायक ते कितू लायक जाता मुगे जेवण हांव जें रांदिता तें आपणागे आपणे दाखयता, you know, like. So आनी आनी हांव नको हेज भायर हांव आनी कितेंच तुमकां व्लॉग दाखयचे. You know आखे दीस भर आमी you know हे फ्लॅटां आसताय, हांव आनी मुगे भुरगीं, ओके. ओनली that की आम एशली येयले जाल्यार इवनींग भायर सोताय and that like every day भायर सोनाय आमी. You know केन्ना तो कामां लेट येता, केन्ना बेगीन येयले जाल्यार आमी मातशें भोंवपा वयताय, कितें शॉपिंग कोताय, ग्रोसरी हाडटाय. आनी एवरी टायम you know ती ग्रोसरी हांव तुमकां कितें दाखयचें, you know पयल दाखयलें तुमकां, तुमी चोयलां आसतलें ग्रोसरी. आनी एवरी टायम तेंच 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 दाखयन मागीर म्हटलें एवरी टायम हांव ग्रोसरी दाखयत म्हूण. सो you know हांव ते ग्रोसरी बी हांव दाखोवपा वचना. I am sorry तुमकां बेजार बी येत जाल्यार की मुगे कुकींग व्लॉग्स बी you know हांव एवरी डे तेंच रांदपाचें आनी मुगे भुरग्यांक खावोवपाचें तेंच दाखयत जाल्यार तुमकां बेजार येता जाल्यार I am sorry. मुगे व्लॉगां तुमकां you know हेंय कुकिंगूय दिश्टी पडटलें, भोंवपाचेंय दिश्टी पडटलें, you know travel कोताय तें आमी भोंवताय तें, कुकींग कोताय तें, आनी खूंय रेस्टोरंटां वयताय तें, खूंय शॉपिंगां वयताय तें. It's like my daily life हांव तुमकां शेअर कोता. एवरी डे हांव कितको स्पेंड कोता मुगे डे, मुगे भुरगीं कितको स्पेंड कोताय, आनी इतलेंच you know. So every day कांय आमच्यान भोंवपा वचूं जायना न्हू, एवरी डे भायर भोंवलें not possible. Okay, सो हांव जें घरान कोतोलें तें शेअर कोतोलें. I hope you know तुमकां लायक जात म्हूण ओ लायक जातो म्हूण मुगे vlogs and in a positive way. Like हांव मुगेलें डेली लायफ तुमकां शेअर कोता एवरी डे. ओके, कित्याक जायत जाणान म्हाका you know comment घायले, प्लीज डेली व्लॉग्स घालाय, डेली व्लॉग्स घालाय, डेली व्लॉग्स घालाय. सो हांव पयलीं डेली व्लॉग घायनालोलें, तुमी चोयलां आसतलें, आमी खूंय वयताय जाल्यारूय घातालें, बट नाव हांव डेली व्लॉग्स घाता. ओके, सो I hope तुमकां लायक जातो मुगे व्लॉग्स आनी मुगे भुरग्यांगलें बी. सो thank you तुमकां सगल्यांक, you know तुमी बरे बरे कमेंट्स घाताय मुगे भुरग्यांकूय बी. सो हेंच आमकां you know motivate कोता एवरी डे व्लॉग्स घालपाक. So thank you. आनी कोण आमकां आजून सबस्क्रायब केलो ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय आमगे चॅनल. ओके, आनी तुमकां हो व्लॉग लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय, कमेंट कराय आनी शेअर कराय तुमगे फॅमिलीक आनी फ्रेंड्सांक. आनी आतां वयता कुकींग करपाक. ओके, सो दाखय तुमकां, चलया. आनी हें चोय दवरलां फोण मारपाक, भेंड्यां भाजी करपाक चोय. आनी आतां भेंड कातुरपा वयता. ओके, आनी हें चोय जाल मुगेलें फोण भाजलां. हांवें चड you know हें केलें ना, ब्रावन केलें ना, बस इतलें टोमॅटो सॉफ्ट जावपाचो. आनी हेचोय हांवें भेंड कातुले, ते भेंडी घातले. आनी हांव सॉल्ट आतां घालपाना, you know तें मातशें सॉफ्ट जाल म्हणटरी हांव घातलें, नाजाल्यार न्हू तें सॉल्ट घायलें न्हू जाल्यार चिक चिक जाता. ओके, सो आतां स्लो गॅसीचेर बंद करून दवरतलें आनी हांव चड मोद तें मिक्सींग करपाना. ओके, सो दाखयता तुमकां. हें सांगपा विसरल तुमकां, हांवें टर्मरीक घायला, मिक्स कोता आनी हांव स्लो गॅसीचेर बंद करून दवरता. सो चोय मिक्स केली आनी हांव बंद करून दवरता स्लो गॅसीचेर. आनी हे चोय मुगेले भेंडे जाले, बरे सॉफ्ट जाले. आनी आतां हांवें you know sprinkle केलां थोडें सॉल्ट. आनी इचोय जाल मुगेली भेंड्या भाजी रेडी. ओके, आनी आतां हांव करतलें दाल. आनी इचोय जाल मुगेली दाल रेडी, बरी जाल सारकी. आनी हांवें हितून घायल्या दोन भाशी दाळ, मसूर दाळ घायल्या आनी मूंग दाल येल्लो आसा ती. आनी हेचोय रेडी जाल मुगेलो किसमूर, सुकलो सुंगटां, बारीक सुंगटां. ओके, आनी हेचोय बरें वार माता, पावस येतो दिसत म्हाका, बरें वार येता. आनी हेचोय जाल मुगेलें आयज वेज जेवण, दाल, भेंड्या भाजी, किसमूर आनी ब्रिंजॉल फ्राय. आनी असोय रायसूय बी जालो रेडी. आनी इचोय जाली अनायरागे वेज थाली रेडी. सो सांगत तुमकां कितें कितें तें ऑलरेडी दाखयलेलें बट हांकां सांगता. इचोय किसमूर, दाल, भेंड्या भाजी, ब्रिंजॉल फ्राय अँड रायस. आजचो या अनायरागे रिएक्शन. दीदी आपय अरे, दीदी टीव्ही चोयता. दीदी यो कर, चल आपय दीदी आपय. हा दीदी यो येता दीदी. ऐकता लेगीत गांव उलयत ते. ओके हा, क्लोज आयज कर गो. आनी अली आसा आतां, क्लोज आयज कर ही. ओके बोस आतां चोय सारकें चोय पडशी. आनी आतां चोय, ओपन your eyes. आयज केल्या मामान स्पेशल वेज थाली. हॅपी? हय, सगळें तुगे फेवरेट केलां बट वेज. हय, मुगे ब्रिंजल मुगे फेवरेट, सगळें मुगे फेवरेट. सो आतां हांव ट्राय करता मामागेली वेज थाली. सारकी रुचीक दिसत तशी म्हाका खावपाक जाय आतां. सो खाया आमी. ओके फ्रेंड्स, जिया पयला ब्रिंजल ट्राय करताले. चालू जेता आलू. यम्मी हा रे जेवण आयज. गुड. ओके. चल ब्रिंजल बेस्ट. आणि भेंड्या भाजी सारकी म्हणजे सारकी बेस्ट आसा. म्हाका जेताले दाल किसमूर ट्राय करूया. किसमूर. किसमूर एक्सायटेड हा मागे किसमूर. My God, सारखे बेस्ट हा मामा. बरं हा. रेस्टॉरंटाक किसमूर केल मुगो ते. हय हय, चल आजे. Okay, enjoy your thali. Thank you, bye. Veg thali. आनी अलिया, अलिया भेंडू खाता न्ही रे? ईट भेंडू तो भेंडू ईट. आयश कोण कोताय. ओके चल, आतां ती जेताय दोगांय. Okay, enjoy. Thank you. से बाय आलू, से बाय. आनी हेचूय हांवें गेल मुगेलें जेवण आनी हांव टेस्ट करून सांगत तुमकां. ओके, केशें आहा तें. ओके, सो आतां हांव टेस्ट करता. आयज जेवण केलें तें सारकी गोरमी जाताली हिंगा किचना, बट स्टील आयज हांवें केलां आनी हेगे फेवरेट सगळें जेवण. सो हांव फर्स्ट टेस्ट करता ब्रिंजॉल, ब्रिंजॉल फ्राय. आनू बेस्ट आहा न्हू? हय. आतां हांव टेस्ट करता किसमूर. यमी. भेंडे वाव, बेस्ट जालां जेवण सारकें आयज. सारकी गोवन वेज थाली केल्या आयज. ओके, I hope तुमकां मुगेली आयची ही वेज थाली लायक जाला आसतो मू. आनी लायक जाल जाल्यार हे व्लॉगा लायक कराय, कमेंट कराय, म्हाका मुगे जेवण केशें जालें तें सांगाय. ओके, आनी सबस्क्रायबूय बी कराय. आं, सबस्क्रायब कोनाय तुमी, व्हिडिओ चोयताय, व्लॉग चोयताय, सबस्क्रायब कोनाय, प्लीज सबस्क्रायब कराय. ओके, बाय, मागीर मेळटा तुमकां. आनी हे चोय अलिया मुसां माता, मूस चोयल मुसता. मूस रे. हांव नको बाबा, वच तूं छाटलें न्हू. हा वच वच वच, थिंगा थिंगा हा टॉयसा कडेन गेलो. हांव नको बाबा, गेल तो यो, गेलो यो रे. आनी हो बरो पावस पडटा आनी बरो माती वास येयलो. हो वेदर बरो दिसत म्हाका पावस पडटा तेन्ना. कूल वार मारता, थंड थंड. आनी माउंटन्स. पडटा पावस येता सारको. हे सायडीन वत आनी हे चोय स्टार्ट जोगलां. पावस केसो तो चोय आनी खूब चोय म्हज्या हाडल्या सारकें देंवलाय आनी बरें वार सुटोला चोय. फ्रेंड्स आतां काम काबार जाला. आतां वयता चोय मुखार चोय टोयोटा सुप्रा सगळे सुपर कार्स वयताय. आज वयर येयलो ते थोंडाय आहा न्हू पावसूय सोडलो न्हू तेका लागून ते मावंटनाचे येयले आनी सगळे सुपर कार्स चोय. फ्रेंड्स गुड इवनींग, केशें सगळीं? समजता सगळीं बरीं आहाय म्हूण. ओके, आतां ड्युटी काबार जाल्या आनी आतां वयता होम. सारकें ग्रीन जालां चोय आज पावस पोण. चोय दाडा जेवण घेता आनी एलियन ना दाडा चेरीच केलाय तेणे. ओके, सो आतां दाडा जेयता. दाडा एक्सायटेड तूं ट्राय करपा? ओ एक्सायटेड. बरें मुगो. फर्स्ट टायम केला. बेस्ट आहा किस्मूर. धनिया भाजी बेस्ट मुगो. आणि ब्रिंजॉलूय बी केलोले आनी ब्रिंजॉल Yeah, best. Brinjal. Brinjal काबार ओके बट बेस्ट जालोले. दाल बी टू गुड. बरें आम घाले हिंगा veg thali restaurant. Okay. So हे व्लॉगा सो आमी शावट आवट दितली एवरी व्लॉगा. सो आयज हांव शावट आवट दितले Savita D'Souza, second Cressy D'Souza, third Clara Rodrigues, fourth Esha Almeida. Thank you all for your lovely comment. God bless you. आनी इतलें म्हूण आतां हो व्लॉग एंड करता. मेळची तुमकां नेक्स्ट व्लॉगा. अंटील then मोग आसूं आनी विसरो नाकाय आमगे चॅनल सबस्क्रायब कराय. बाय, लव you.